Parents of primary section at Vidyapramiti School are up in arms against the management. Prabodhan Education Society for shifting nursery and primary classes to the new building near the Nana Nani Park, which is near the waste treatment plant of Penna, France. Parents demanded that the classes of nursery and primary section be shifted back to the old Vidyapramiti building near Education Department. सध्या हांव आसा पोरवोरी हांगासर आनी पोरवोरी तुमी पळोवंक शकता विद्याप्रबोधिनी प्राथमिक शाळा फ्रॉम KG टू 4th स्टँडर्ड पर्यंत हांगा शिफ्ट केल्ले आसा. लोकांचो पेरंट्सांचो ऑब्जेक्शन आसा की तेंच्यांनी गार्बेज जो प्लांट आसा हांगा ताजे कुशीक जो शाळा बांदले ह्या शाळेक परत आपल्या ओरिजिनल जाग्यार शिफ्ट करचे अशें लोकांचो पेरंट्साचो डिमांड आसा. ते आमकां पळोवचें पडटलें. पेरंट्सांनी 8 दिसाचो टायमींग शिक्षण मॅनेजमेंटाक दिल्लो आसा. आतां आमकां पळोवचें पडटलें की शाळेचे मॅनेजमेंटाचे स्टेप्स कितें आसता ते, नाजाल्यार पेरंट्सान कोर्टान वचपाची तयारी दाखयले. अशीच अपडेट तुमकां आमी दीत रावतले. परत रावात सागर वार्ता. हे तुमकां दिसता की हे जो बिल्डिंग आसा ते स्कूल आसा प्राथमीक शाळा आनी हांगा हाजे कुशीकूच ते गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांट आसा. आणि अकस्मात आमकां म्हणजे जुनाच्या 4 तारखेक सांगले की तुमकां शिफ्ट करता आणि 3 तारखेक रातची आमकां नोटीस घातली आणि आमकां हाडून हांगा बसयले. सो आमी 4 तारखेक जेन्ना सकाळी आमी आयली आमकां कांयच खबर ना. न्यू स्कूल बांदता हे आमकां खबर आशिल्लें. पण जेन्ना आमी हांगा आयली तेन्ना आमी पळयलें की आमच्या सायडीकूच गार्बेजाचो व्हडलो प्लांट आसा. सो तो गार्बेज प्लांट इतलो व्हडलो आसा की ते भुरग्यांक कितलो ताजो इफेक्ट जातलो आणि हेल्थाचेर तांचो इतलो इश्यू जातलो की म्हणजे प्रॉब्लेम जातलो हेल्थ इश्यूज. सो तेन्ना आमी मॅनेजमेंटा कडेन वचून मेळ्ळी. सो मॅनेजमेंटान आमकां सांगलें की आमी पळोवया हाजेर कितें तरी सोल्युशन काडुया आणि आमी आसा सोल्युशन काडया पण अजून पर्यंत तरी आमकां मॅनेजमेंटान कांयच सांगू ना. सो आतां सगळे पेरंट्स आमी हांगा जमिल्ले आसा तेन्ना कितें करपाचें हाजेर सोल्युशन आमकां जाय. आमकां दिसता की तांणी आमकां व्हरून परते त्या स्कुलान आशिल्ले थंयच शिफ्ट करचे आनी तो प्रॉब्लेम तेन्नाच हें जातलो सॉल्व जातलो. म्हणजे जे आमी एडमिशन घेतिल्लें थंय हांगा आमकां इतले घाणी म्हणजे आमी जेन्ना पेरंट्स व्हरपाक येता भुरग्यांक तेन्ना इतलो वास येता आनी भुरगीं आमची हांगा 5:30-6 वरां कशी बसता हें आमकां कांय खबर ना. आतां येदी व्हडली बिल्डींग बांदल्या सरकारान कशें परमिशन दिलां हें आमकां कांय खबर ना. तेन्ना सरकारान हाजेर बेगीन आमी ऑलरेडी लेटर केल्लें आसा सरकारान हेल्थाक केला सगळ्यांक केला. सरकारान बेगीन हाजेर कितें तरी हें काडचें अशें आमकां विचार करचो आनी आमकां बेगींतल्या बेगीन त्या स्कुलान शिफ्ट करचें. हें आमी पयलीं वतालीं थंय इतलेंच हांव मागता सरकारान. ना आमकां इन्फॉर्मेशन कांयच ना. स्कूल बांदता हें सांगिल्लें पण आमकां हें हाजें गार्बेजाचें कांयच खबर ना. गार्बेज इतलो तेंकून आसा हें खबर ना. आनी खंयचीच स्कूल इतले गार्बेजाक तेंकून आसतलें हें आमचे आयडिया ना. आमी ह्या एरियेंतले आमी केन्ना येवकूच ना. ज्या दिसा स्कूल रिओपन जाला त्याच दिसा आमी फर्स्ट डे हांगा घेवन आयले भुरगे. सो आयज हो जो इशू आहा न्हू हांव स्पेशली पयलीं आतां एड्रेस करता गोंयच्या CMाक जो एड्युकेशन मिनिस्टर आहा. तूं पयलीं हेतून लक्ष घाल. म्हाका खबर ना तूं खबर आसा काय ना जाल्यार तें तूं भुरग्यांच्या लायफा वांगडा खेळटा हेच्या रिटीन. एड्युकेशन तुका लागता तुज्या एक स्टेटमेंटाचेर हांगासून शिफ्ट जातलीं भुरगीं. सेकंड थिंग पेरंट्सांनी त्या स्कुलान तेंचें एडमिशन केल्लें आनी तेंचे कडेन आतां ही फटिंगपणां जाले. ही फटिंगपणां म्हटल्यार हो व्हडलो क्रायम. आतां हांव तेच्या शर्टाचेर पळयतालो ती जळार बसलेली आसली त्या शर्टाचेर. आयज ते जळारी कितें हे सगळे स्कुलान हे कॉम्प्लेक्सान आसतले आनी तांकां चावतकूच कितें जर डेंगू मलेरिया नाल्यार आनीक कसली दुयेंसां जाली जाल्यार रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेता तें आमकां पयलीं सांगपाचें. आयज मॅनेजमेंटान एक्चुअली सिरियस दखल घेवन हे तेणी एवॉयड करूंक शकताले ते कितें रे. आयज हांव गोंयच्या CMाक रिक्वेस्ट करता की ही जी बुरशेपणां ही चल्ले न्हू हेका आमी नॉनसेन्स डिसिजन म्हणपाक शकता ते खंयचे हेचे आहा ते कमिटीचे. कित्याक सांग आयज तुमी शिकलेले सवरलेले लोक तुमी आयज त्या कमिटीन बसल्यात ते कितें कामाचें शिक्षण तुमचें. आयज ह्या गार्बेजी खातीर हांव मुर्मुगांवान रावता आनी म्हाज्या घरा कडेन गार्बेजीचो हांव इफेक्ट पळयता. कितें रात दीस आमी व्हडले आसून आमकां तो वास सोंसपाक जायना. आनी आयज जेन्ना आमी हांगासर येयले फूल आजून मेरेन गार्बेजीचो वास येता. अरे 30 मिटर्साचेर डिस्टन्साचेर सुद्दां ना ते
जेन्ना प्रश्न करपाचो विचार तांकां केले प्रश्न तेंच्यांनी कितें सांगलें आमकां आमी एक गार्बेजचो प्लांट शिफ्ट करतलो. त्या वेळार हांवें सरपंचाक कन्फर्म केलें पेन द फ्रांस तेणें सांगलें गार्बेजचो प्लांट शिफ्ट जावपाचो ना म्हणून. कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन उलयलो तेंच्यांनी सांगलें गार्बेजचो प्लांट शिफ्ट जावपाचो. गार्बेज प्लांट घालता पळय ते शिफ्ट जावपाक न्हू. एक्चुअली हांगा सरकारान TCP डिपार्टमेंटान परमिशन दिवंक जाय नासलें, पंचायतीन दिवंक जाय आसलें. कित्याक सेफ्टी वायज भुरग्यांचें परमिशन दिलें कशें. आमी ऑलरेडी हायकोर्टाक लेटर बरयल्लें आसा, हायकोर्ट सुमोटो घेयना जाल्यार आमी हायर ऑथॉरिटी पर हायकोर्टान PIL फायल करतले पालकाच्या वतीन सगळ्याच्या वतीन. आतां जवळ जवळ म्हाका दिसता 300-350 भुरगीं हांगर आसा. 350 फॅमिली आपल्या भुरग्यांक हांगर ते गार्बेजीन घातलेले म्हाका हो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. तुमी स्टार्ट जावंक ना. विदीन 8 days तर ते शिफ्ट करिना. आमचे कडेन 2 ऑप्शन आसतले. एक तर आमी भुरग्यांक घेवन जे आमचे एडमिशनाची रसिडी आमकां दिल्या पळय ते दारान आमी वचून बसतले भुरग्यांक घेवन. दुसरो ऑप्शन नाल्यार आमी हायकोर्टान PIL फायल करतले. ऑलरेडी आमी लेटर केला सुमोटो घेवचे म्हणून. 8 दीस वाट पळयतले नाल्यार PIL फायल करतले पेरंट्साच्या वतीन. आमी उगी रावपाचे ना. टोटली बंद जावंक जाय काय प्रायमरी सेक्शन आमकां पळय कोणाक दुसऱ्या भुरग्यांक कोणाक घाल आमकां आमी तेजेर प्रश्न ना. आमचो प्रश्न कितें जे भुरग्यांक आमच्या तुमी हांगर शिफ्ट केल्या त्या जाग्यार भुरगीं आसली पळय थंय शिफ्ट करचो विशय काबार. आमी दुसऱ्याच्या भुरग्यांक हांगर हाडून घालचो ते बिल्डिंगेचे कितें करचें हो तेंचो निर्णय. तेंचे आमकां देणें घेणें कांय ना. जी बिल्डिंग आमकां आदले दिसा पळोवपाक दुसरे स्कुला दिसा आमी पयल्या बिल्डिंगी सगळे पेरंटांची मिटींग घेवनूच आमी हे शिफ्टिंग केला प्रॉपर. आनी जवळ 3.5-4 कोटीचे बिल्डिंग बांदून आमी ते कश्ट करून समाजान पयशे दिले, आमी काडल्या, स्टाफान दिल्या सगळ्यांनी आनी प्रॉपर प्रोसिजर करून शिफ्ट केल्ले आसा. आनी तो प्लांट आसा गार्बेज किंवा कचरा कितें म्हणून तो आमकांय थंय गेल्लोच जायना. आनी पेरंटांनी तो इशू परस्यू करता म्हणून आमकां सांगिल्लें. ते आयज मदींच कित्याक मिटींग जाली त्या म्हाकाय खबर ना. पेरंट्स म्हणटा सगळे केला. पेरंट आतां ते थोडे आसा पण प्रॉपर हांव स्वता मिटिंगेक आशिल्लो न्ही. हांगाच मिटिंगे जाल्या. तांच्यांनी कंट्रिब्यूट सुद्दां केला पेरंटांनी. आनी कशें आमी ते टेम्पररी 2-3 म्हयने ते हातून फायर ब्रिगेडाचे कसले रूम म्हणटात तो डिजास्टर रूम कितें आसा हॉलान थंय 2.5 म्हयने शाळा चलयली. कित्याक हांगा सामकी शॉर्टेज ऑफ स्पेस जाली. आनी मागीर पण तरी आसतना तेंच्यांनी तुमकां ब्लेम केला कित्याक ते आमकां मुद्दाम म्हणून थंयसर तुमी गेले. आमकां कांयच सांगूंक ना. कित्याक आमकां तेंची मिटींग घेवंक ना, PTA मिटींग जावंक ना, कांय जावंक ना. सगळे हे जातकीर तेंच्यांनी आमकां ओके. तुम्ही म्हटलें की गार्बेज प्लांट वचपाकूच जाय म्हणजे तुमी स्ट्रॅटेजिकली प्लान केलं थंय स्कूल गार्बेज प्लांट मिटींग घेतले प्रॉपर. तेतून स्ट्रॅटेजी सांगता तुमकां आमचो मॅनेजर आउट ऑफ स्टेशन आसा. तो तुमकां दिसता ते स्कूल प्लांटाच्या सायडीक आसा सारकें प्लांट. आतां प्लांट तो हावजींग बोर्डाचो प्लॉट आमकां शाळेकूच अलॉट जाला. थंय आनी दुसरी कसलीच एक्टिविटीज जावची ना, जावंकूय शकना. आनी ह्या साहेबांचो प्लॉट अलॉट केलो 2005 आनी तेन्नाच्यान तो हें आसा थंय गार्बेज. तुमकां दिसता सर ते सारकें आहा तुमची प्लांटाच्या सायडीक आसा म्हणजे तसो एक्चुअली त्रास काय ना तो म्हणजे हेल्थ हॅझार्ड काय ना. आमी प्रॉपर इन्स्पेक्शन करू, डॉक्टरांचे ओपिनियन बी घेवन ते सगळं. आर यू व्हेरी मच शुअर की हेल्थ हॅझार्ड थंय कांयच ना? हेल्थ हॅझार्ड जावचें ना. व्हेरी शुअर. यू आर व्हेरी मच शुअर. म्हणजे इतकी थंय घाण आसा, थंय भायर उबो रावल्याक सुद्दां घाण वास मारता. आनी डिटेल हांव तुमकां आनी शेवटी सर थंयसर भुरगे वयता आसतना 3 ते 5-7 वर्साचे अशे वयता. तेंचेर इफेक्ट जावंक शकना त्या घाणीचो. ते भायर जळारी आसा. इस्कॉलान प्रिमायसिसार काय अजून पर्यंत आमकां आमी आतां डेली थंय वता सकाळी इस्कॉल सोडून वगैरे. नवीन बिल्डींग आसली. आतां सुद्दां आमी त्या हिल्ले टिचर सोडले जाल्यार मॅनेजमेंट थंय एकय मनीस ना. भुरग्यांची सेफ्टी इम्पॉर्टंट पूण सेफ्टी ना भुरग्यांक. प्रॉपर प्रेस तुका सांगलें न्ही. यू आर इन्क्रिजींग एजेंडा म्हणटा. मॅनेजमेंट डेली आसूंक शकना न्ही. मॅनेजमेंटाक काम करता. सेक्युरिटी ना थंय, CCTV कॅमेरा ना थंय, कन्स्ट्रक्शन चालू आसा, भुरग्यांची सेफ्टी आसा. 5 दीस जाले न्ही सुरू जावन.